एस्टाब्लिशमेंट ऑफ द फार्मर्स वेलफेअर फंड बोर्ड हातूंतल्यान आमी तो तेका सगळे सुटसुटीत जावचे म्हणून हो बोर्डूय फॉर्म करता वेलफेअर फंड बोर्ड जेणे करून तेका वेगवेगळी जेन्ना जेन्ना फार्मर्स डिस्ट्रेसान आसता किंवा फार्मर वेलफेअरा खातीर वेगवेगळ्यो येवजण्यो काडच्यो पडटा ह्या बोर्डाच्या वतीन तेका सजेशन्स येतले आनी तातूंतल्यान ते आमी सगळे करतले तेका सबसिडी टॅक्स एक्झाम्पशन फास्ट ट्रॅक करपा खातीर आनी लँड लीज करपा खातीर ते तेका इजिली कशें जावचें हेजी सगळी प्रोविजन जी आसा ह्या पॉलिसीज आसा म्हणून हांवें म्हटलां की कम्युनिटी फार्मींग गांवांतल्या सगळ्या लोकांनी येवन सिंपल बायलांनीच फुडें येवचें बायलां बरी करतात दादल्या पेक्षा चड बरें करता सेल्फ हेल्प ग्रूप कडच्यान आपलें शेत लावपाक घेवचें आमी तेका आतां हेज्या फुडें फेन्सींग सुद्दां जें आहा पळय न्ही हें मॅश वायर फेन्सींग आमी जें म्हणटा रोड लायनींग आमी पयलीं तें प्रपोज करता म्हणजे कॉन्क्रीट फेन्सींग बंद करून मॅश वायर फेन्सींग जें लॉंग लास्टींग उरता तेका सबसिडी आमच्या एग्रीकल्चराच्या मार्फत मेळटली त्या खातीर मॅक्झिमम म्हणजे गोरवां न्ही कुत्रो सुद्दां शेतान येवंक जायना हेजें प्रोविजन जें आहा पळय न्हू आनी विशेश करून फॉरेस्ट सायडींतल्यान तें प्रमोट करपा खातीर आमी घेतलां.